Highway expansion work in Goa is going at fast speed, but in Mapusa near Green Park Hotel, huge amount of debris are found dumped in the river. This debris has blocked the water flow and hence there is a possibility of flooding of all the Bastora fields if it's not cleared before monsoon. Locals demanded immediate removal of the debris. आता पळोवंक गेल्यार बस्तोरच्या मदीं ग्रीन पार्का फुडें एक ब्रिज चालू आहा. ते ब्रिजा खातीर तेंच्यांनी वाट बंद केल्लेली आहा. जवळ जवळ 2 वर्सां जालीं ती वाट बंद आसा आनी उदक फ्लो जायना आनी उदक हे कुसलेलें आसा. हांगा लोक शेतानूय देंवना कित्याक हे कुसकें उदक वयर सरता म्हणून आनी पांय दवरना कोणूच हांगा. आनी सद्याची परिस्थिती पळोवंक गेल्या जाल्यार हांगा सगळें फिलिंग चालू आहा हो व्हाळा कडेन. हो व्हाळ फिलिंग चालू आसा आनी हे कोण करता ते हांव नकळो. सद्या हे कन्स्ट्रक्शन चालू आहा MBR कंपनीचे आनी हेंचो आतां कोण म्हाका तेच्या पयर पळोवंक गेल्यार कोणूच दिसोंक ना. पण आतां सद्दां रातचे त्या दिसाक ते 2-2 ट्रक हांगा घालतात हे भरता फिलिंग. आतां अशें भरतले आनी फुडें हो व्हाळ जातलो बंद. पळोवंक गेल्यार हांगा आख्खे गिरवडचे पर्वरीचे आजूबाजूच्या गांवचे हांगा लोक गणपती बुडयतात. त्या खातीर हांव गिरवाड्या पंचायतीक रिक्वेस्ट करता की प्लीज तुमी हेचेर लक्ष दिया आनी कितें तरी एक्शन घेयात म्हणून. फुडें हांगा गणपती बुडोवंक मेळचें ना तुमकां कोणाक. ग्रीन पार्क हॉटेला समोर उबो आहा आनी हांगासर वॉटर रिवर्स काम चालू आसा हांगासर आनी ते काम चालू आसतना सगळे हांगासर जे गणपती बुडोवंक येतात हांगासर जी न्हंय आसा तारी कडल्यान थंयच्यान हांगासर येयल्ली आहा न्हंय आनी प्रत्येक ठिकाणी जाम जाल्ले आहा. खंय जाम जाल्ले आहा, कोणाचो लक्ष ना त्या सायडीन आनी उदक इतकें कुसलेलें आहा आनी कचरो वगैरे सगळो जाम जाल्लो आहा. खंय कोणाचोच लक्ष ना आनी हे हांगासर आतां प्लान चालू आहा हांगासर हेंचो. आतां भर घालतात हे आतां मातयेची फातर वगैरे ट्रकांनी हाडून वतात आनी फुडें हे आतां जाम जातले. हेच्या फुडें उदक वचपाचें म्हाका दिसना वचत अशें. आनी हांगासर गणपती बुडयतात प्रत्येक वाड्या वयले हांगासर बस्तोरचे वगैरे हांगासर येतात गणपती बुडयतात. पण हेच्या फुडें आतां गणपती बुडोवंक मेळत काय शक्यता कमी आहा. आनी ते हांगासर जे म्युनिसिपल कोण लागतात पंचायत तेंच्यांनी जरा लक्ष घालपाचो हेचेर आनी जरा लक्ष घालून हांगा क्लीन करपाचें. फुडें आतां गणपती बुडोवपाचो गणपती येतलोच लागीं म्हणटुची आतां तेंच्यांनी साफ करून वेवस्थीत दवरपाचें आनी क्लीन सगळे कडेन क्लीन करपाचें. फुडें जाम जाल्लें आहा सगळो कचरो उडयलो तोय जरा हे करपाचो. खंय जाम जाला तो दारी कडेन तेंचे सगळे साफ केल्ले आहा पण खंय तोंडात जाम जाल्ली आहात. ते उदक सारकें व्होना बऱ्याच ठिकाणी व्होना. हे आतां काळें जाल्लें आहा. नुस्तें सुद्दां मरता हेतून. नुस्तें मेळचेंच ना हेतून. एका जाग्यार कुसलेले एकाच हे कशें जाल्ले जाम कशें जाल्ले काळेच जाल्ले आहा. Engineer now to conduct a site inspection and tell him to place a report. We forward it to the deputy collector for necessary action. We will send it to town planning department also, but we will forward it to collector first. The deputy collector STM of Bharatis. We will bring it to his notice because we have not granted any permission to anybody. It appears to be illegal, so let the competent department investigate into the matter. Video journalist Prakash Gadekar from Mapusa for HCN.